ग्राउंड पळय आसा न्हू पिल्यांचो ते फाटली जवळ जवळ 13 वर्सां जाली ग्राउंडाचें काम चालू आसा. 13 वर्सांत कितलीं कामां जावंक शकता तुमकां खबर आसा. अजून तें काम कंप्लीट जायना. म्हणजे कशें कासवाच्या गतीन काम फुडें वयता. म्हणजे एक काम घेता फक्त गेटी ग्रिल्स घालपाचे जाल्यार तेका 1 वर्स 1.5 वर्स, मागीर तेज्या फुडलें सकयल लॉन घालपाचें तेका 2-3 वर्सां. अशा तरेन तें काम चालू आसा. हें काम चालू लक्ष खंय आसा तर आपल्याक कितें मेळटलें ह्या काम करता आसतना तेजेर चड लक्ष आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक लागून तर त्या ग्रावंडार आतां एक तुमकां बारीक एग्जांपल दिता. एक लॉन घातलेलें आसा त्या ग्रावंडाचेर आनी तें फक्त लॉन घालपाचें काम जें आसा तें 85 लाखांक दिल्लेलें आसा. कोणाक तर खंयचे तरी दिल्ली हरियाणा सायडीकच्या खंयच्या एका कॉन्ट्रॅक्टराक तें काम दिल्लेलें आसा. गोंयांत जायते कॉन्ट्रॅक्टर आसात तांकां कामां दिवंक ना. कित्याक लागून ते लोकांनी ताजो विचार करचो आनी ते बीन 85 लाखांक फक्त लॉन घालपाचें काम, गवत घालपाचें जें आसता न्ही ग्रावंडार तें 85 लाख. 85 लाखांत कितलीं कामां जावंक शकता सगळ्यांक खबर आसा. सो हें एक मोठें प्रश्नचिन्ह आसा आनी म्हाका दिसता स्वताच्या स्वार्थाक लागून ही कामां सुशेगाद चालू आसा. कारण तांकां गोंया भायले कॉन्ट्रॅक्टर सोदपाकूय टायम लागता न्हू. सो अशें जालां तें. पण हेजो सुटावो जातलो ग्रावंडाचो, कित्याक पिल्यांचे जे यूथ आहा तांकां ग्रावंड जाय आनी तांकां ग्रावंड ना थंय. युथांक जर आमी फुडें काडटले जाल्यार तांकां फॅसिलिटीज अवेलेबल करून दिवपा जाय. 13 वर्सांचो टायम म्हणजे एक तपा पेक्षा चड टायम जालो. एक तप म्हणजे 12 वर्सांचो टायम. एका तपान कितलो बदल घडटा तुमकां खबर आसा. म्हणजे जो भुरगो 10 वर्सांचो आसता पळय तो 12 वर्सांनी 22 वर्सांचो जाता. म्हणजे तो मागीर 22, 23, 24 वर्सांचो जेन्ना तो भुरगो जाता तेन्ना तो आपल्या फ्युचराचो विचार करता. आपूण आतां फ्युचर कितें करतलो, म्हणजे आपूण कामाक खंय लागतलो, बिझनेस कितें करतलो हो विचार करता. म्हणजे त्या भुरग्याचें चायल्डहूड ह्या 12-13 वर्सांत कितल्या भुरग्यांचे चायल्डहूड गेले ते तुमी विचार करा. आमच्या गांवांत दुसरो असो व्हडलो आनीक आमच्या गांवांत ग्रावंड ना. सो हो विचार करून खरें म्हणशें जाल्यार ग्रावंडाचें काम सुपर म्हणजे सामकें स्पिडीन जावपा जाय आसलें तें त्या प्रमाणान जाल्लेलें ना. भुपेश भाऊ, तुम्ही आता एक अनुभवी असे गेल्या निवडणुकीक तुम्ही रावले, तुम्ही इलेक्शनात लढले. आज तुमचा कॅम्पेना बद्दलचो अनुभव कसो कितें आसा? आमकां एकदम बरो रिस्पॉन्स मेळटा लोकांचो आनी लोक जाणा आमचे कशें कितें आमचो स्वभाव कसो आसा. आमी लोकांक कशा तरेन आत्साव दिता. केन्नाय लोकांचे कॉल येता तेन्ना आमी कशे ते आन्सर करता. आमी कोणाचेंय कितें काम जर असलें जाल्यार कितल्या तत्परतेन आमी काम करपाचो प्रयत्न करता. हे सगळ्या लोकांनी इतल्या वर्सांक अनुभवलेलें आसा आनी लोकांचो आमचेर विश्वास आसा. तेन्ना आमकां वयता थंय बरो रिस्पॉन्स दिता लोक, बऱ्या तरेन आमकां येवकार दिता. आनी हांगासर येता आमी जेन्ना भोंवता पळय तेन्ना आमकां बऱ्याच लोकांनी रस्त्यांचो विशय सांगलो की रस्ते कित्याक जायना काय म्हणून. हो प्रश्न आसा लोकांचो. सो आनी दुसरें म्हणजे उदकाचो विशय आसा. थोडी कडेन पायपलायनी फोडलेल्यो आसा आनी ते म्हणजे केबल घातला पळय इलेक्ट्रिकल तेन्ना ती पायपलायनी फोडला आनी ती डॅमेज केल्लेली पायपलायनी तश्योच पुरोवन उडयल्ल्यो आसा. सो हेजेर कोणी लक्ष दिवपा जाय. हे जेन्ना काम जाता तेन्ना कन्सर्न MLA आसता किंवा कोण आसता पळय तेणी तेजेर खंय तरी ताजे मनीस आसता, टीम आसता, तेंच्यांनी सुपरवायज करपाची गरज आसता. पूण तें जाल्लें ना हांगासर आनी ताका लागून लोकांक हांगासर उदकाचो मातसो त्रास जाता. हांगासर तशेंच दुसरी एरिया आसा दुसऱ्या वॉर्डान आल्तोपिल्यान एरियेन त्या एरियेन पायपलायनी डॅमेज जाल्लेली आसा आनी हे केन्नाच्यान डॅमेज जावपाचें काम चालू आसा तर मार्च म्हयन्याच्यान. म्हणजे जवळ जवळ आतां 9 म्हयने जाले. PDN ह्या हालीं जाला पूण बाकी त्या वॉर्डान 9 म्हयने जाले आजून ते पायपलायनींचे 100% रिपेर जावंक ना. जायते कडेन रिपेर करता टेम्पररी पूण ते 8 दिसां पुरते उदक येता परत स्टॉप जाता. हें चालूच आसा. आनी म्हाजे कॉल जेईक जावं इंजिनियराक म्हाजे कॉल चालूच आसता ते रिपेर करपाक रिक्वेस्ट करपाक लागून. पूण ते आजून जाय तशें रिपेर जाल्लेले ना आनी लोकांक त्रास जाता उदकाचे. आनी तेतूंतल्यान आनीक एक हांव सांगूंक सोदता की उदकाचे त्रास हांगासर आसाच पूण आमचे पिल्यान पंचायतीन बिल्डरांक जे परमिशनां दिल्लेली आसा 50-50 स्विमींग पुलां
एका एका प्रोजेक्टान दिल्लेले आसा. म्हणजे एका वटेनच्यान उदकाचे त्रास, वॉटर शॉर्टेज आनी तेतूंतल्यान स्विमींग पुलांची परमिशनां. एका प्रोजेक्टान 50 स्विमींग पूल, म्हणजे त्या स्विमींग पुलांक उदक खंयच्यान येतले हेजो विचार करपा जाय आमी. आनी हांव त्या गोश्टीक सुरवातीकच्यान पंचायतीन ऑब्जेक्शन घेता, पूण कितें जाता आमी ओपोजिशनान दोगांच पंचायत मेंबर जाता आनी ताका लागून ते मागीर आपल्याक जाय त्या प्रमाणे मनमानी करतात, मिनिट्स बुकान सुद्दां मॅनिप्युलेशन करतात आनी आपल्याक जाय तशी डिसिजनां घेता. आनी हे करता आसतना ते लोकांचो विचार मात्तूय करिनात. थँक्यू.